बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो कोण आज जन्मदिवस आचरितात तांचे सांगात आम्ही संतोष पावता आणि तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. अनिशा सांतुमायर, जेराल्ड विन्सेंट मिनिजेस, फादर डेनिस डेसा तोट्टाम, 71st बर्थडे मेरी मार्टिस बंटकल, सेरा लुसिया, लुसी डिसोजा पेर्मानोरू, निहाल नोरोना बोंदेल. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरितात. जॉसलिन आणि नॉयल मेंडोन्सा, जोसेफ मेरियन अँड एमिल्डा हेलेन डिसोजा मुल्की. तुमकां आमी शुभाशय पाठयता. देवाक अर्गांनी होकलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता आनी देवाची विस्नार कृपा तांणी दैवी कलोरेत्री मंदिराद्वारे अनुभव केल्या देखून. स्टीवन कॉर्नेलियो सांताकट्टे, for all the blessings and better health recovery, Janet Matthias, for all the blessings, Flavita D'Souza, thanksgiving for special graces received, Shanti Susanna Castellano, Sharon, Lucy D'Souza Kalyanpur, Janice Jessica आणि Diana Suarez Udupi, Joylin Meneges Pangala, Ida De Silva for good health and for healing and miracles, Derebeltano, रोशन पेरेरा, सांत आंतोनीच्या मानाक एलिसा पेरेरा पालदने, मदर ऑफ सॉरोस दुखी साहेबीच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आणि कुटुंब मुल्की, डीन विनेल डिसोजा सुरतकल, जॉयल आणि मारिना फर्नांडिस बेळवाई, अभिलाष ज्योति डिसोजा एनारपुरा, हेलेन कस्टेलिनो इन ऑनर ऑफ आवर लेडी ऑफ गुड हेल्थ, रोलिटा डिसिल्वा मियार, हेलेन कॅस्टेलिनो मियार जसच्या बोपयत काळजाच्या मानाक मरियमेच्या विशेष विनवण्यापासून देवाकर गाणी होकलाप दिता. हेलेन कॅस्टेलिनो आणि मेरी मिरांडा पन्नावर मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासून कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासून बरी सैरीक मेळलेल्या पासून वेळार काजाराचें कार्य रातरान जाल्ल्या पासून पासपोर्ट जावंक अडकळी असली देवान ते निवारलेल्या पासून विजा मेळलेल्या पासून परगांवांत काम मेळलेल्या पासून त्या जाग्यार प्रमोशन मेळलेल्या पासून आणि तशेंच वर्क परमीट मेळलेल्या पासून IELTS आणि OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासून बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळलेल्या पासून असाध्य मेळ्ळे ते मेळचे आसले पयशे ते मेळिल्ल्या पासून जागो विकूंक अडकळ आसली वय जाग्याचेर दुसऱ्यांचे एन्क्रोचमेंट आसलें ते एन्क्रोचमेंट वचून वय बऱ्या मोलाक जागो विकून व्हेल्ल्या पासून ती देवाक अर्गांनी होकलाप दिता. वय गूड जायरातली पिडा ती कातीची एलर्जी गूण जाल्ल्या पासून रक्तस्रावाच्या समस्या तांणी देवान निवारलेल्या पासून आणि बरें घर आणि जागो देवान वेळार फावो केल्ल्या पासून देवाक अर्गांनी होकलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्गांनी होकलाप तुका सम्या जेजू, अर्गांनी होकलाप तुका सम्या जेजू. विविध त्या पासत मागोवंक उलो दिला आमी हांच्या पासत आणि आमच्याच त्या पासत मागया. रेमंड डिसोजा आणि कुटुंब, एंजेलोरो तांच्या विशेष त्या पासत, जोकिम मॅक्सिम मथायस, फ्लोरिन लोबो तशेंच जिल्ली लेविस बरी भलायकी मेळच्या पासत चॅल्यारी हाका, शॉन डिसोजा आपल्या शिकपांत यशस्वी लाभच्या पासत कल्याणपूर तावन, जानिस जेसिका आणि डायना सुवारेस, जानिस सुवारेस हाच्या उडपी हाच्या विशेष त्या पासत, कार्मिन मिनेजेस बरी भलायकी मेळच्या पासत बळकुंज तावन आणि बरें काम मेळच्या पासत परगांवांत रोशन पिरेरा, मॉली पिरेरा, रियोना रोड्रिगस पेर्मिद्या हाच्या विशेष त्या पासत, ॲशेल नोरोना बोंदेल हाच्या त्या पासत बरी भलायकी लाभच्या पासत, मेरी डिसोजा ताल्लोर अशें बरी भलायकी लाभच्या पासत, पिडा गुण जावच्या पासत, कातीची एलर्जी पयसरच्या पासत, PCOD समस्या आनी रक्तस्राव समस्या आनी फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाला तांतले देवान निवारच्या पासत, भुरग्यांची देणे मेळच्या खातीर असले अडकळ देवान पयस करच्या पासत, बरी सैरीक मेळच्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत, जागो वेळार विकून वेच्या पासत, भाव भयणी मदें माया मोगान जागो तांणी वांटे करून दिवच्या पासत आणि वाटेचे समस्या आसात, रस्त्याचे समस्या आसात ते सगळे देवान निवारच्या पासत आणि जाग्याचे धाकले जावचे पासत आणि तशेंच फ्लॅट नावार जावचे पासत, भायर दिल्ले पयशे वेळार पाठी मेळचे पासत, परगांवाचो विजा जावचे पासत आणि बरें काम मेळचे पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचे पासत, आर्थीक अडचणी पयस सरच्या पासत, भुरग्यांचे शिकाप बऱ्या तरान जावचे पासत,
भुरगीं काजो जावंक आयकनात वेळार त्यांनी काजो जावंक आयकोवचे पासून आनी अशें भुरग्यांचो फुडार बरो जावचे खातीर मागो उलो दिला. आमी भक्तीपणान मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकड्यां बसत मागया. देवादीन डेनिस लोबो, एलियाज लोबो आनी डेल्फिन लोबो. ग्रेट टामिनेजेस शिरवा, जुलियाना लुईस 3rd डेथ एनिवर्सरी देरे बैल, फ्लोरा क्रास्ता त्रासी, कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता फ्लोसी लोबो पालदने, देवादीन लिओ बाल्तजार डिसोस आनी पास्किन मस्करेनस, रोड्रिगस आनी क्रास्ता गेल्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता हेन्सिल जीन मेंडोन्सा, देवादीन जॉन मोनिस, विल्फ्रेड सिक्वेरा, बेनेडिक्टा सिक्वेरा आनी तशेंच स्टेफन डी अल्मेडा, मॅगदलीन सिक्वेरा, जोकिम आनी मॉरिस सिक्वेरा किन्निगोडी, सिसिलिया डिसोजा, विन्स्टन डिसोजा मन्स माइंड मास कडपाडी, कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता रोशन पिरेरा पालदाने, कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता हेलेन रेबेल्लो किरें, देवादीन कार्नेल डिसोजा किरें, नवीन पिरेरा पेरमुदे, देवादीन नवीन पिरेरा आनी कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता मॉली पिरेरा पेरमुदे, देवादीन थॉमस पिरेरा पेरमुदे, कुटुंबांत शांती समाधान येवचे पासून मॉली पिरेरा पेरमुदे, देवादीन संतान पायस बेंगलुरू, लुईस आनी शाल्मान डिसोजा येनारपुरा, एडवर्ड मार्टिस चेंबूर. ससनास विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर पंगोदी समाधानांतले सगळे घेवन दिता. आमेन. समेस्त भोवतांचे आत्मे देवाचे काकुतेन समाधानी विषय घेवन दी. आमेन. सर्गी बापाक आमी हरसिया, क्रिस्ता संगीताका दिनवास्या, पवित्रत्म्याच्या देण्यान भरून करया ताका भक्तीन आराधन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगान भवन आनी भयण्यानो, ह्या पवित्र थाळार आमी आसां. सुमयाक आमी लागीं सरल्या. सुमयाचो स्पर्श अणभोग आमी जोन आसां. सुमी आमच्या जिविताचो धनी. सुमया बगार आमच्या जिवितांत दुसरो कोणूच आमकां ना. सुमयान आमकां जिवीत दिला. ह्या संवसारांत आमकां जायत्या देण्यांनी ताणें नेटयलां आनी त्या मरिबात आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी बरेंकन बांदून हाडच्या, बरेंकन जियोवच्या खातीर. तेगून आमी एक नितीचे कारभारी जाय. आमी एक बरें कारभारी जावन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी बांदून हाडी जाय म्हणलें तें देवाचें योजन, देवाची मांडवळ जावन आसा मोगाचें न्हू. तेगून ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमचे आत्मीक बरवशाचें पयन आमी समकत आसतना, बरवशाची यात्रिकां जावन आमी मुखार वेता आसतना एका दनियाची सेवा करूंक, एका दनियाचेर विश्वास दवरूंक आनी त्या दनियान शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो एकामेकाचो मोग करून आमचें जिवीत सार्थक करूंक आमकां आपोवणें आसा. तर मोगाल भवन आनी भयणीनो, हे मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटयतना देवान दिल्लो वो श्रेष्ठ उपादेश, देवाक आमच्या जिवितान पयलो जागो आनी त्याच देवाक एकामेकांत अनुभोग करून देवान आमकां दिल्लें हें मिसांव ह्या संवसारांत आमी जारी करूंक आनी नितीचे कारभारी जावन शाणेपणान आमचें जिवीत बांदून हाडूंक. तसो सोमी आमचो धनी आमकां कुरपे बेसांवांनी भरून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी विशेश तरान मागया. तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेता आसतना देवान दिल्लीं देणी, देवान दिल्लें शाणेपण सबार पोवटी आत्मीक संगतींत वापरूंक, आत्मीक जिवीत बांदून हाडूंक, जियोंक वा प्रयत्न करूंक, तशेंच एक सता नितीचे व्यक्ती जावन जियोंक सुकोवन पडलेल्या खातीर देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षाने मागून नितळ काळजान ह्या बलिदानाक आमी आयतीं जावया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो पवड अपराध ह्या पासत भगवान सदां सांगवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातिकारात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासून देवा आमच्या बापा पवित्र समर्थीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचे थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून ससनाच्या जिविताक पावोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या वता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमोस प्रवाद्यांच्या पुस्तकांतले वाचप. दुबळ्यांक पांयांतळ्या मुस्तितेल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नांस करूंक सोदतल्यानो हें उतर आयका. तुमी म्हणटात आमी धान्य विकच्याक आमास केदना सरतली, आमी घाव विक्र्याक घालच्याक साबात केदना सोमतलो, आमी माप उणें करतल्याव आनी मोल चडयतल्याव, फटकिऱ्यो थागड्यो वापरून फसयतल्याव, रुपेन दिवन आमी दुबळ्यांक विकती घेतल्याव आनी वनाची जोडी दिवन गरिबांक विकती घेतल्याव, गंवाची फोल पर्यां विकून आमी दुडू करतल्याव. सरस्परान जाकोबाच्या वडविकेच्या नांवान असो सोपूत घेतला. तुमची सगळी कर्तुवां हांव केदींच विसरचो ना.
देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. सर्वच पोरा खरसिया तो दुबळ्या धाकट्यांक वयर काढता. सर्वेस्पराच्या सेवा करून स्तुती करा. वय सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाक जाओ महिमा आता आणि सवरा. सर्वच पोरा खरसिया तो दुबळ्या धाकट्यांक वयर काढता. जनांगामध्ये तो स्मरणात अंतराळा वयर गसता ताची महिमा. सर्वस्परा आमच्या देवासारखो कोण आसा. उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला तरी सकल्यापणे आपल्या उंचस्थानात तो भागवता. वय सर्गा प्रथमे दिसणार तो भागवता. सर्वच पोरा खरसिया तो दुबळ्या धाकट्यांक वयर काढता. खात्या धुळींतलो तो उकलता. दुबळ्या धाकट्यांक मेळ्यांतले तो वयर काढता. कुंवारा बराबर तांकां जागो दिता. वय आपल्या परचेच्या कुंवारामध्ये तांकां बसयता. सर्वच पोरा खरसिया तो दुबळ्या धाकट्यांक वयर काढता. सर्वच पोरा खरसिया तो दुबळ्या धाकट्यांक वयर काढता. पावलून तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रांतले वचप. म्हज्या मोगाच्या पुता, पयले सुवातेर सुमेस मनशा पासून देवाक आमी मागणी प्रार्थना विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटयचे म्हूण हांव वत्तायक सांगता. तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचे जिवन सारीशे राह्या पासून आनी अधिकाराच्या उद्यार असलेल्या हेरा सुमेस तपासत मागिसे. तसले मागणे आमकां साहसले आनी देवा आमच्या सडवंदाराक ते मानवता. कित्या सुमेस मनशांनी तारण जोडिजे आनी सततची वळख घेसे म्हूण ताची अपेक्षा. देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच. तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. हाणें सुमेस मनशां तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या सततची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. ह्याच खातीर म्हाका धर्मप्रचारक आनी धर्मदूत नेमला. हांव सांगता तें सत फट न्ही म्हणजे खऱ्या भावार्थता थंय हेर जातीच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग सगळी पयस करून आपले नितळ हात मागण्यान उबारेचे म्हूण म्हजी अपेक्षा. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. Alleluia, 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 alleluia.
जेजू जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस करच्या Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांग लागलो एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारभारी हाणें ताची आस्त विबाडल्या म्हणून धनिया लागीं फिर्याद केली. धनियान ताका आपोवन म्हळें हें कितें हांव आयकतां. तुज्या कारभारपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी. या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. तवळ तो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. म्हजो धनी म्हाका कामांतलो काडीत आसा काडच्यार आसात. हांव आतां कितें करूं. कोंडूं म्हाका त्राण ना. भीक मागूं म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा घेचें. हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनियाच्या रीणकाऱ्यांक एक एकल्याक ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें म्हज्या धनियाक तुवें कितलें देवें. ताणें जाप दिली एके कुशे तेल. ताका कारभारी म्हणालो घे तुजें करारपत्र बोस वेगीं आनी 50 म्हणून बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें तुवें कितलें देवें. ताणें जाप दिली 100 गुणी गोव. कारभाऱ्यान ताका म्हळें घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हणून बरय. त्या अनितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ल्या खातीर धनियान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणवेत. देखून हांव तुमकां सांगतां तुमचे संवसारी ग्रेस्त गाय मुखांतर तुमकांच इश्ट सोडून घेया. ते तुमकां उपकाराक पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीचो तो व्हड संगतीनी अनितीचो. जर पडकिरे ग्रेस्त गयाच्या चलवणेंत तुमी पातयेणेचे जाले नात तर खरी ग्रेस्त गाय तुमचे अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत. आनी जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेणेचे नात तर तुमचेच म्हणून कितें आसा तें कोण तुमकां दीत. खंयच्याय साकरान दोग धनियांची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो दुसऱ्याचो मोग करतलो वा एकल्याक लबदोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देवाचे उतर हे वाखडली तुका क्रिस्त
आसता. जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगान भावानो आनी भयण्यानो, सद्या काळाच्या 25व्या आयतारेची वाचपां आमी आयकली. ह्या वाचपांचेर थोडो वेळ नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. ह्या वाचपांचेर नियाळ करतना म्हज्या मतीक उडासाक आयिल्लो एक व्यक्ती मोगाचें नांव. जायती ग्रेस्त काही आसली, ताचेच कुशे मना प्रमाणे जियोन आसलो. पवित्र पुस्तकांत त्या ग्रेस्त पिशान म्हणल्या बरी खा पिये गम्मात कर असलें जिवीत तो जियोन आसलो. हेरांक कीळ तरान चलोन आसलो. आपुणूच बुद्धवंत, आपुणूच सर्वस्व म्हणलें चिंताप. देव खंय आसा, देव कित्याक असली ताची भोगना आनी असल्या रितीचें जिवीत हो जियोन आसलो, गम्मतेन आसलो. आनी हाका लागून थोड्या पिडेक पडलो, थोड्या कश्टांक वळख जालो मोगाचें न्हू. आनी थोड्या दिसां आदीं हांव म्हज्या आवयक आस्पत्रेक व्हरून गेल्लेल्या वेळार तोय आस्पत्रेंत आसलो आनी म्हाका मेळ्ळो. आनी म्हजे कडेन उलयतना 2 उतरां म्हणलो. फादर, हांवें म्हज्या गर्वाक लागून, म्हज्या अहंकाराक लागून, म्हज्या व्हडपणाक लागून जायत्यो चुक्यो हांवें केल्यो, जायतीं पातकां हांवें आदारलीं. देवातावन हांव पयस गेलो, म्हजीच खुशी करूंक हांवें चिंतलें. म्हजे लागीं आसलें सगळें म्हजें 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 म्हणल्या त्या भोगणांनी हांव जियेलो. आनी त्या देखून आज हांव कश्टातां, आज हांव पिडेस्त जालां, आज आस्पत्रेक धांवतां आनी म्हजे दीस वखदांत म्हणल्या बरी हांव करसून आसा. आज म्हज्या मतीक उजवाड इल्लोसो लाभला म्हणालो. मोगान भावानो आनी भयण्यानो, आमचें जिवीत देवाचें देणें मोगाचें न्हू. देवान उदारपणान आमकां जिवीत दिलां आनी त्या देखून आमी ह्या संवसार म्हणल्या शेतांत आमी आसा मोगाचें न्हू. देखून आज ह्या वाचपाचो नियाळ करतना आमी आमच्याच जिविताचेर नदर घालतना त्या दनियाचो एक विश्वासी कारभारी जावन हांव म्हजें जिवीत जियोन आसांगी, हांव सता नितीन हांव जियोन आसांगी, वा म्हजें जिवीत अनितीचें, म्हजें जिवीत वायटाचें, म्हजें जिवीत अकमानाचें गे, हें आमकांत आमी विसरान पळोवचें तें गरजेचें मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो. हाच्या वांजेलाचेर आमी नदर घाली जाल्यार त्या वांजेलांत एक ग्रेस्त मनीस आसलो, तो धनी. आनी त्या धनियाक एक कारभारी आसलो आनी कारभाऱ्याचें कंप्लेंट धनियाक गेलें, कित्याक तो ताचें कारभारपण, ताची जबाबदारी बरें पाळना ना, ताच्या हाताक आसलेल्यांक मस्तिता, कश्टिता, दग दिता आनी ताचें जिवीत अनितीचें. आनी त्या देखून ताका धनी आपोवन धाडटा. धनी आपोवन ताका म्हणटा, तुज्या सगळ्या कारभारपणाचें म्हाका लेख दी. ह्या फुडें तुवें हांगासर कारभारपण चलोवंक जायना. कठीण ताकीद ताका दिता. आनी ह्या घडये मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या कारभाराच्या जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार ताणें 2 संगत्यो आदारल्यो मोगाच्यो न्हू. 2 संगती. पयलें जावन आसा ताणें त्या घडये अनितीची वाट धरली. आतां धनियाच्या रीणकार्यांनी धनियाक देवें बाकी आसलें आनी ह्या रीणकाऱ्यांचें बरें मोन जोन घेवच्या खातीर आतां हो कारभारी धनियाच्या रीणकाऱ्या लागीं विचारता, तुमी कितलें देवें धनियाक दिवंक आसा, आनी तें आसलें उणें करून बरोवंक सांगता. त्या मारिपात ह्या व्यक्तीन जावन शाबासकी जोन घेवंक तो प्रयत्न करता मोगाचें न्हू. आमी आमच्या साद्या भाशेंत उलयतना मस्तबडी आमी म्हणटा मेजा वयलें केळें कान्न पिल्याद जोडलें म्हणटा. आतां हांगासर ह्या कारभाऱ्यान कोणाचें रीण माफी केलें? हें रीण माफी केलें तें कोणाचें रीण? तें धनियाचें. धनियाक तांणी बाकी आसलें, ताका न्ही. आतां ताणें ताच्या उदारपणान तांकां कांय दिल्लें ना. सगळ्या ताच्या कारभारपणा वेळार तांकां कस्तेल्लें मस्तेल्लें ताच्या कुशेमना प्रमाणे ताचें जिवीत तो जियेल्लो मोगाचें. आनी त्या देखून ताचे विशांत कंप्लेंट त्या धनियाक गेल्लें, कित्याक ताचेंत राज, ताचेंत खुशी ताणें करूंक प्रयत्न केल्लें. आनी त्या देखून धनियान ताका ताच्या कारभारपणाचें लेख दिवंक विचारलेलें. आनी आतां परत त्या धनियाक अन्याय करता, अनितीची वाट तो धरून घेता. त्या शाबासकी जोडच्या खातीर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, त्या देखून
त्या घडये निमाणे घडये त्या दोळमनाच तर त्या लोकांक कश्ट दिल्ले तरी त्या घडये त्या लोकांक हांव शाबासकी जोन घेवच्या खातीर ती परत आनी तिची वाट तो विसता मोगाच्यान. तर ते दोळ पर्यंत ताचें जिवीत कितें जावन आसलें, ते दोळ पर्यंत ताचें जिवीत अनितीचें जावन आसलें. ताची जबाबदारी सारकें करून तो पाळण नातलो, हेरांक मस्तो नासलो, एकालेकान न्हिदवन पडलो म्हूण येत. आनी आतां धनियान ताका आपयतना जाग जाल्ली आनी त्या देखून आतां सारकें करूंक पळयता, हेरांक बरें करूंक तो प्रयत्न पळोवचें हें आमी पळयता मोगाच्यान. मत्तेवाचें वांजेल अध्याय 24 वाक्य 46 तावन आमी वाचलें जाल्यार आमी थंयसर आयकता मोगाच्यान. तो साकोर बागी साकोर कोण, बागी साकोर तो धनी जावं मोद्यार पांत्यार वा खंयच्याय घडये फाटी येत आसतना जागो आसून आपणाचे धनियाची वाट पळोवन आसा आनी सतानीतनी जियेवन आसा तो साकोर बागीस सई. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा धनीत आपलें कमर बांदतलो आनी त्या साकराची सेवा करतलो. पूण हांगसर वो साकोर वा वो कारबारी अनितीन चल्लो आनी ताची जबाबदारी ताणें सारकी करून पाळली ना मोगाच्यान. ताच्या बदलाक ताच्या तबेन दिल्ल्यांक ताणें कसतेलें मस्तेलें मोगाच्यान. आनी एका लेखान तांकां ताणें बऱ्या वयर वा वज्या वयर बरकुटी दवरल्या वरवीं तांकां ताणें कश्ट दिले मोगाच्यान. हांगासर आमी आयचे पयले वाचप समजलें जाल्यार आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले मोगाच्यान. जेरोबोमाव दुसऱ्या रायाच्या काळार आमोस प्रवाद्याक देवान इस्रायलांत एक प्रवादी करून नेमलो मोगाच्यान. आनी त्या काळार उत्तर इस्रायलाच्या राज्यांत इतली समृद्धी आसली, इतली ग्रेस्तकाय आसली आनी थंयसर आसले ते ग्रेस्त मनीस हे म्हजे हे आपणाचे हे हांवें जोडले म्हणल्या भशेन जियोन आसले आनी दुबळ्या धाकट्यांक मस्ती तेले मोगाच्यान, कश्टी तेले मोगाच्यान. तांचे जिवीत एका लेखान दुबळ्या धाकट्यांचे ते कश्टांचे जिवीत जाल्लें. तांकां स्थान मान नातलो. तांची परिस्थिती इतली पाड जाल्ली की ग्रेस्त मनीस रुपें दिवन तांकां मोलाक घेतले आनी इतल्या कीळ तरान म्हणजे एक जोडी वांडो दिवन समेत ह्या दुर्बळ्यांक ते मोलाक घेतले मोगाच्यान. आनी एक पटी मोलाक घेतल्या उपरांत तांकां एका गुलामाच्या की कीळ तरान चलयतले आनी अशें ह्या दुबळ्या धाकट्यांचें जिवीत थंयसर कश्टांचें जाल्लें मोगाच्यान. आनी त्या देखून आमोस प्रवादी ह्या ग्रेस्त मनशांक तांणी चलची ती रीत खंडन करता आनी तांकां तो एका लेखान जागरान दिता मोगाच्यान. तांचे जिवीत कितें ते कशें जियोवन आसात आनी कसल्या तराचो धंदो ते चलोवन आसात गे म्हणलें तांकां उगडासा काडूंक आमोस प्रवाद्यान प्रयत्न केल्लें. देवाचें उतार तांकां परगट करन देव तांचे जावन कितें अपेक्षिता कसलें जिवीत तांणी जिये जाय म्हणलें तांकां तो आपोवणें दिता मोगाच्यान. आज आमी एका कारबाऱ्याच्या जाग्यार आसून मोगाच्यान आमचें जिवीत कशें जावन आसा. पयल्या सुवातेर हांव कसो जियोवन आसा आनी देवान म्हजे तबेन दिल्ल्यांक हांव कशें चलोवन आसा गे म्हणलें आमी एक वारोवन पळोवचें. आमोस प्रवाद्यान कशें त्या ग्रेस्त मनशांक जागोवन दिली. आज देव आमकांय एका लेखान जागोवन दिता मोगाच्यान. आमचें जिवीत सारकें ना जाल्यार सारक्या वाटेन आमी समकना जाल्यार म्हणलें आमी समजून घेवचें गरजेचें मोगाच्यान. दुसरें त्या कारबाऱ्यान कित्याक ती अनितीची वाट विसरली आपणाच्या स्वार्था खातीर मोगाच्यान. आपणाच्या फायद्या खातीर ताणें ती वाट विसरली. कित्याक त्या लोकांनी आपणाक तांच्या घरांनी जागो दिवच्या खातीर तांकां त्या लोकांन ताका आपणाच्या घरांत जागो दिवन ताका सरबराई करच्या खातीर ताणें ती वाट विसरली मोगाच्यान. आनी त्या देखून त्या कारबाऱ्यान ताचें शाणेपण हांगसर वापरलें मोगाच्यान. आतां धनी त्या कारबाऱ्याचें आनीत उखोवन धरन ताका वगळशिता न्ही मोगाच्यान. ताणें शाणेपण संवसारी मनशांतावन शाबासकी जोन घेवच्या खातीर संवसारी मनशांच्या काळजांनी वा कुटुंबांनी जागो घेवच्या खातीर संवसारी इश्टागात जोन घेवच्या खातीर ताणें ताचें शाणेपण बुदवंतगाय वापरली मोगाच्यान. आनी त्या देखून त्या धनियान ताका शाबासकी पाटयल्ली. जर तर ह्या कारबाऱ्यान
ताका मेळिल्लें तें शाणेपण ताचे थंय आसलें तें शाणेपण सारक्या रितीन वापरलेलें जाल्यार ताका आनीकी कितली शाबासकी लाभती आसली न्ही गी मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. एक आमी पळयता आमच्या संवसारांत आमी कोणायकी कितलेंय दग दिलें जाल्यार कश्ट दिलें जाल्यार निमाणे घडये आमी कांय इल्लें बरें केलें जाल्यार मनीस सगळें विसरून सोडटा आनी तो बरोच तो म्हणटा. हें चिंताप आमच्या देशांत ह्या दिसांनी मस्त दिसून येता. आमकां आडलते चलोवचे 5 वर्सां आमच्या खोबरेक ना जाल्यार 5व्या वर्सा निमाण्या म्हयन्यांनी लोकांक कांय इल्लेशें दिती जाल्यार लोक चिंता केलें वो बरो मनीस वो बरें करता हाका वोट घालयेत हाका चुनावांत जिखयेत. हें आमचे मनशाचें चिंता मोगाचें आमचें जिवीत एका लेखान संवसारांत तशेंच त्या देखून त्या कारभाऱ्यान आनी तिची वाट विसरून तांकां बरें केलें आनी तांचे जावन एका लेखान शाबासकी जोन घेतली. ताच्या कुटुंबांनी तो जागो जोन घेवंक ताणें प्रयत्न केले मोगाचें. हांगासर आयच्या दुसऱ्या वाचपांतलीं उतरां सांबावलान तिमोथीक बरयल्या पत्रांतली आमकां समजोवचें जाल्यार सांबावलो न्यायनिती खातीर सबाद पोटी आवाज उठयलोलो व्यक्ती. हांगासर तो अधिकारांत आसलेल्या व्यापार वहिवाट करतेल्या जबाबदारेंत आसलेल्या पासून मागोंक उलो दिता मोगाचें. तांणी ह्या संवसाराची भद्रती सोदिनासतना सर्गी तांचे भद्रती खात्री करूंक तांकां आपणे दिता. त्या देखून मोगाचें आमचें शाणेपण संवसाराच्या जिविता खातीर न्ही संवसारी मनशाच्या शाबासके खातीर न्ही आमची शाणेपण देवान दिल्लें सर्गीच्या राजा खातीर सर्गीच्या जिविता खातीर सर्गीची ग्रेस्तकाय जोन घेवच्या खातीर आमी उपेग केली जाल्यार कितलें बरें म्हणलें आमी हांगासर समजूंक प्रयत्न करियेत मोगाचें. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो ह्या वाचपांचो नियाळ करून आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालतना मोगाचें आज कितें संदेश ही वाचपां आमकां दिवंक प्रयत्न करतात. पयल्यान पयलें आमकां सो धनी एकलोच ह्या सर्गा संवसाराचो धनी सोमी जेजू क्रिस्त तो धनी मोगाचें. ताचे बगार आमकां दुसरो कोणूच ना. त्या देखून तो जेजू म्हणलें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. कित्याक आमकां एकलोच धनी आमी सकड त्या धनियाची कारबारी मोगाचें ह्या संवसारांत. त्या देखून आमच्या जिवितांत पयलो जागो पयलो मान त्या धनियाक न्हय पयशांक न्हय वस्तूंक न्हय संवसारी ग्रेस्तकायक न्हय संवसारी मनशांक मोगाचें. थोडे फावटी आमी हें सारकें समजनासतना संवसारी ग्रेस्तकाय धनीपण आमी बगता. संवसारी मनशां धनी म्हणल्यार आमी चिंता संवसारी ग्रेस्तकाय धनी म्हण आमी चिंता मोगाचें. आनी एका निजा देवा थावन आमी पयस सरता ना आमकां सो धनी एकलोच संवसारी खंयचीय मनशां संवसारी वस्तू आमचे धनी जावंक साध्य ना मोगाचें. त्या देखून आयचो वांजेल आमकां स्पश्ट म्हणटा एका धनियाची आमी सेवा करेजे एका धनियाक सेरवाल्ले आमी मोगाचें. त्या देखून देवाचोय दुडवाचोय मोग करूंक जायना. पयलो मोग आमी करी जाय जाल्लो एका निजा देवाचो. आमकां सो एक देव त्या देवा भायर दुसरो देव ना. त्या देखून आमी दोनीचेर पांय दवरचे न्ही. थोडे फावटी आंगाय येता मागण्याक थंय मागण्या करता आनी तेच्या उपरांत धांवता. थोडे फावटी माट मंत्रा फाटल्यान बोटा फाटल्यान आनीकय आमी दोनीचेर पांय दवरल्या कोडले आमी बुडता मोगाचें आमी पडटा मोगाचें. त्या देखून एका निजा देवाचेर अखंड पातयेनी आनी आमच्या देवाक पवित्र पुस्तक म्हणटा असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. त्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. आनी त्या देखून त्या देवाचेर अखंड पातयेनी दवरून आमचें सगळें जिवीत त्या देवाक समर्पण करून त्या देवाची स्तुती करून त्या देवाचें आराधन करून आमी जियेल्या जाल्यार आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण मेळटलें. आमी ग्रेस्त जावंक पावतले मोगाचें. न्हय संवसारी नदरेन सर्गीच्या नदरेन आमी ग्रेस्त जावंक पावतले मोगाचें. हें पयलें आमी समजून घेवंक प्रयत्न करचें. दुसरें कशें त्या धनियान त्या कारबाऱ्याक ताच्या कारबारपणाचेर लेखपाक दिवंक सांगलें मोगाचें. आमकां अरियेकल्या की आमच्या जिविताच्या निमाणे घडये आमच्या कारबारपणाचें
आमच्या भावार्थी जिविताचे आमच्या संवसारी जिविताचे लेखपाक दिवंक आसा मोगाचें न्हू. एक दीस आमी त्या दनया मुखार उबे रावंक आसा म्हणलें हें आमी स्वस्थ हर एकल्यांनी समजा जाय मोगाचें न्हू. त्या देखून देवान हो सगळो संवसार रचलो उत्पत्ती पुस्तकान आमी आयकता आनी देवान रचलें हर एक देवाक बरें दिसलें आनी ह्या रचनेचो कुरो जावन देवान मनशाक रचलें आनी देवान रचलें हर एकले संगती मनशाच्या हातांत देवान दिलें मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर मनशान शाणेपणान जतन करच्या खातीर मनशाचें जिवीत ताचें मात्र न्ही सगळ्या मनशाचें जिवीत तें अपूर्बायेचें जावचें खातीर म्हणलें हें आमी समजून घेवचें तें गरजेचें मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो. त्या देखून देवान दिल्लें म्हज्या केवळ म्हज्या फायद्या खातीर म्हज्या स्वार्था खातीर न्ही म्हज्या आनी म्हज्या भाव भयणीच्या म्हज्या श्रेश्ठेच्या बरेपणा खातीर म्हणलें हें आमी समजून म्हजें कारबारपण हांव कशें चलोवन आसा आनी देवा मुखार एक दीस उबो रावन कसलें लेख दिवंक हांव सक्तांगी म्हणलें तें वारोण पळोवचें गरजेचें मोगाचें. तरी म्हाका उडासा आयलो माथ्या वचो वांजेल अध्याय 25 वाक्य 1 तावन आमी वाचून गेले जाल्यार 3 ओपारी आसात मोगाचें. पयले 10 देडयांची ओपार 10 देडयांच्या ओपारींत कितें संदेश जागृत रावंक एक जागृत एक बुद्धवंत एक शानो व्यक्ती जावंक आमकां आपोवणें दिला मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो. एक बुद्धवंत व्यक्ती जावन एक भाग्यवंतपणाचें जिवीत एक जागृत व्यक्ती रावन एक भाग्यवंतपणाचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियोवच्या खातीर आमकां आपोवणें आसा मोगाचें. ना जाल्यार देवाच्या राजांत आमी भायर पडटले. देवाच्या राजांत आमकां जागो मेळचो ना. कशें ते बूद नातलेल्यो 5 देडयांनी त्या लग्नाचो संतोष तांणी सुकोवन घेतलो मोगाचें. त्या माटवाक रिगोवंक तांकां अवकाश मेळ्ळो ना. आमकांय सर्गीच्या राजांत रिगोवंक अवकाश मेळचो ना मोगाचें. त्या देखून आमी बुद्धवंत मनशां जायजे आमी शानी मनशां जायजे जागृतकायेन आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी बांदून हाडी जाय. एक भाग्यवंतपणाचें एक शांतीपणाचें एक बरें जिवीत जियोवंक 8 भागीपणाचें जिवीत जियोवंक आमी हर एक दीस आमी प्रयत्न करचे मोगाचें. हें पयली ओपार अध्याय 25 वाक्य 1 तावन 12 पर्यंत आमकां सांगता मोगाचें. दुसरी ओपार तेका साकरांची तेका वाक्य 13 तावन 30 पर्यंत कित्याक देवान तांकां त्या दणयान तांकां तेगांक तालेंतां दिलीं देणी दिलीं पूण दोगांनी उपेग केली एकल्यान पूर्ण दवरलें आनी त्या दनया मुखार तांणी उबे रावन लेख दिवंक आसलें मोगाचें. आमकांय देवान ह्या संवसारांत जिवीत दितना इतली देणी दिल्यांत इतलें बरेंपण दिलां मोगाचें. आमी कशें गळसून आसा आमचें जिवीत कशें आमी जियोवन आसा मोगाचें. त्या दोगा व्यक्तींक त्या साकरांक दनयान कितें म्हळें शाबास बऱ्या आनी पातेनीच्या साकरा चिल्लर संगतीने तूं पातीनी सोमून दाखयलें देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. हे तुज्या दनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. आमचो धनी आमकां ही उतरां म्हणूंक सकतागी वा ही उतरां आयकूंक हांव योग्य गी मोगाचें म्हज्या जिविताच्या निमाण्या दिसा हें आमी आमकां विसारचें. असलें जिवीत देवान दिल्ल्या देणी देवान दिल्लीं तालेंतां देवान दिल्लें बरेंपण हांव गळसून आसांगी हांव म्हजें जिवीत त्या दिसांनी त्या दिशेन हांव बांदून हाडना सांगी आमी आमकां विसारचें गरजेचें मोगाचें. त्या देखून एक शानो कारबारी जावन देवा मुखार आमी उबो जावंक आसा मोगाचें. आनी तिसरी ओपार माथेवाच्या वांजेल अध्याय 25 वाक्य 30 आनी 1 तावन निमाणी जरती मोगाचें. आनी थंयसर कितें उतरां आमकां आयकूंक मेळटात. येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यान संवसाराच्या आरंभांत तुमकां म्हूण तयार करून दवरला ते राज तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव ताणेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हजी भेट केली. हें म्हूण दर्शन येता म्हाका म्हणजे म्हजें जिवीत म्हज्या खातीर मात्र न्ही म्हजें जिवीत हेरां खातीर म्हजी ग्रेस्तकाय म्हजे खातीर मात न्ही हेरां खातीर देवान दिल्लें बरेंपण म्हजे खातीर मात्र न्ही हेरां खातीर हांवें गळसूंक आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो. ना जाल्यार आमोस
प्रवाद्यानं त्या ग्रेस्तांक सांगली उतरां आमकांय आयकूंक मेळटलीं. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, त्या देखून म्हाका एक दीस ती उतरां आयकूंक मेळा जे मोगाचे न्हू. येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो. संवसाराच्या आरंभात तुमकां म्हूण तयार करून दवरला, ते राज तुमचें दायज करून घेया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, सांपावलो एक अपूर्वेचें जिवीत जियेल्लो. ताचे जिविताच्या निमाणे घडये कितें म्हणटा, म्हजी धांव तिमोथीक बरयल्या पत्रांत तो म्हणटा, म्हजी धांव हांव बरें करून धांवलां, म्हजें झूज हांव बरें करून झुजलां. आतां नितीवंतान तयार करून दवरलो तो नितीचो मुकुट जोडच्याक हांव आयतो जालां. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जुबलेवाचे वरास बवर्ताची वा बरुवशाची यात्रिका मोगाचे न्हू. एक बरुवशाची यात्रिका जावन आमचें जिवीत आमी कशें जियोन आसा एक वारून पळोवंक आमी आज प्रयत्न करया मोगाचे न्हू. तरी देखून आमी एक बरो कारभारी जावन, एक नितीचो सता नितीचो एक कारभारी जावन आमच्या दनयाची देवाची खरी साकरां जावन एक बरें जिवीत जियोंक आमी प्रयत्न करया. आनी त्या देवा मुखार एक दीस उबो रावतना ताका म्हजे सगळे लेखपाक एक बरें करून दिवंक शकता तसलो एक व्यक्ती जावन म्हजें जिवीत रुपीत करूंक आमी प्रयत्न करया मोगाचे न्हू. आनी तिस्त करपा त्या सोमयात हांव ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी जोन घेवया आनी त्या मारिपात आमचें क्रिस्ती जिवीत, आमचें बावर्ती जिवीत आमी नंदन करया, सार्थक करया. आनी तिस्त करपा त्या सोमयात हांव ह्या बलिदाना वेळी आमी जोन घेवया. आमेन. सकड आमी उबे रावया. आमच्या बावर्ताची उसारणी आमी करून सांगता म्हणया. एकाच देवाक सत मानता, सर पदवेदार बाप तो, सर्ग आनी भितमेसो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार. आनी एकाच सोमयाक जेजो क्रिस्ता सत मानता, देवाचो एकलोच पुतो, सर काळा आदी बापातावन जल्माला. देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उजलो खरो देव. तो देवातावन जल्माला, ताका रुसूंक ना. बापाच्या सई बसो, ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशा बसोत आनी आमचे सोडवणे बसोत. सर्गाक तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां बरेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे बसोत पोंचले ताका कुसार मारलो. ताणें कश्ट मोरान सोंसले आनी ताका आनी केपलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवंत जालो, सर्गाक सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मुर्तीवर वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटे शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत मानता, ईश्वर आनी जीव दाता तो, बापा आनी पुता तावन निप्स जाला. बापा आनी पुता बराबर ताका समासारको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदूतावरी स्थापलेले देव सभे सत मानता. पातकांच्या भक्षणे कधी एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमी शाने कारभारी जावन देवान आमकां दिल्लें जिवीत तें भोव अपूर्वेन आमी जियोन एक दीस ताचे मुखार लेख दिवंक उबे रावचे जाल्यार आमकां ताची गरज आसा. ह्या बरुवशाची यात्रिका जावन समकताना ताची मजत आमकां गरज आसा. बापाक उलो मारया. आमची सर मागणी बापाक भेटोवन दिवन आतां आमी मागया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेचो वडील पाप साहेबा, सर गवळ्यांक, याजकांक, तशेंच आख्या परजेक तुज्या मोगान दवर. आमी सर्वांनी न्यायनितीचे जिणे मुखान तुज्या पुता जेजूक साक्ष दिवंक आमकां आदार लाभय म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी तुज्या उतरांत हांव प्रेरण जोड ल्हान संगतींनी विश्वासी जावन जियोंक जाय आसली कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर आमचे दोळे धांबिया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, ह्या संवसार म्हणल्यार शेतांत एक अपूर्वेची जिवीत जियोन जायत्या देण्यांनी बरेपणान निटोवन आमचे जिवीत जियोंक दिसपोतें आदार दिवन आसाय. तुवें आमकां खंयच्या सक्कट बरेपणा खातीर आज आमी तुका दिन वाचता, तुका आमी अर्गां दिता. एक शानो व्यक्ती जावन तुवें आमकां दिल्लें जिवीत, प्रत्येक जावन आत्मीक जिवीत आमी भोव अपूर्वेन
जियोंक आमकां करपा दी आदार दी. आज आमी उबारलेली मागणी तूं मानून घे. तुजे कुशे मना प्रमाणे आमकां कितें गरज आसा तूं दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Kie Baba, obudowaj, ami tuka, az betonso, Krista kuri, bodlon dayen, zaun to amka, सोडवण दिवचो. म्हज्या मोगाल भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं दी म्हणून मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्पर मानून घेऊ. प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां तातूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बावर्तान सत मानता. तर या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सवेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक भोपारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुना जिवनपणान जिखले आमा सुमेस्तान जिवी ससनाचे. आपल्या महिमेवंत प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गेची. देखून आतां सगळ्या देवादूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पो तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. भूं सर्गी तुका जय. भूं सर्गी तुका जय. भूं सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय जय. भूं सर्गी तुका जय. भूं सर्गी तुका जय. भूं सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगन आपले कुशेन कश्ट मरां सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेसपरी जवान जाताच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स
नोव्यानी ससने कराराचे एरागान पातकाचे बक्षने मेलच्या तुमचे बसत आणि सुमेस्त मनशा बसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करान. Bawarta sogun pergajoyan Sumi Jesu melo Jesu jivan zala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मन्ना स्वानीपणा जीवनपणा स्वामी भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवीत सोंडो आणि सोडवणीचे खास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करूंक आमकां भाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगस येवन तेल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगेवन बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आणि समेस्ती यासारखी वर्गा बराबर आमकां प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मम्मी मागता ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवान धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजून बापाक उलो मारूं बापा लागीं मागोंक भोव अपूर्बायेचें मागणें शिकयलां. सांगात आमी मागया बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत स्वस्थ गाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्त जे येणे बरोवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुदी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतले विघ्नांतले वायटांतले पिडेशिड्यांतले आनी स तराच्या अवघडांतले आमकां हरी एकल्याक येतो वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदोता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सुमयाची शांती एकामेकांक वांचून घेवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. पळयात ओ जेजू ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती आमच्या जिविताचो धनी आमचे जिवीत सोलोन वचतो. तर ह्या सुमयाच्या जेवणाक आपयला आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितरचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
luce che devorte somia tu case unce दुर्बळ्या काळजान मोजा तुका स्वागत करचे प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या संस्कारांनी तू आमकां नवो जीव आनी बोल दिताय आमचे असतकाय लागून परतून परतून आमी परतावन तेदना यस्स बळान तू आमकां देन उबार आनी सांबाळ असो या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडून असो फळ आमच्या जिणयेच्या सालींत आमी बगीसो आनी दाखयसो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्प द्वेदा देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद तुमचेर वतो आनी तुमचे सवे सदा आसो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान हांव तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शांती दिवन धाडटाय ह्या संवसारांत म्हाका संदेश तुजो प्रसारूंक कृपा दितो म्हाका शांती दिवन धाडटाय ह्या संवसारांत म्हाका संदेश तुजो प्रसारूंक कृपा दितो म्हाका